आज खापरेश्वर संस्थान बायणा हांचो 30वो वर्धापन दीस। हांव सगळ्यान पयलीं अभिनंदन करता कमिटीचे, तांचे अध्यक्ष प्रमोदभाई देसाय, जे एक इंडस्ट्रियलिस्ट आसून एक समाजसेवक आनी सोशल वर्कर पासून म्हणल्या जाता, कित्याक खुबशे समाजकारण काल पासून ते करत आयिल्ले आसा। आनी आज हो 30वो वर्धापन दीस। कालूच हांव हांगा आशिल्लो आनी काल दिंडीच्या गजरान म्हणजे देवाक एक तांणी मुकुट अर्पण केला आनी ताची दिंडी आमी आयल्या आनी त्या दिंडीन पासून सहभागी जावपाचो एक संद म्हाका मेळ्ळी। ताच्या खातीर तांचे आनी पुराय कमिटीचें हांव अभिनंदन करता। एक वेगळे वेगळे उपक्रम ते घेत असतात। देवकृत्या बरोबर आज वर्धापन दीस जालो, फाल्यां सत्यनारायणाची पुजा आसा, परवा घुमट आरती स्पर्धा आसा आनी मागीर एक ऑर्केस्ट्रा आसा। असो एक बरगतसो कार्यक्रम कमिटीन ऑर्गनायज केल्लो आनी वर्सा प्रमाणे महाप्रसादा बरोबर तुम्ही पळोवपाक शकता की महाप्रसाद इतली गर्दी आसा ते दाखोवन दिता की खापरेश्वर संस्था आनी देव खापरेश्वर हो आमच्या मुरगांवकारां खातीर कितलो म्हत्वाचो आसा। कुल्ल्याक धांवून येवपी देव अशें आमी सगळेच मानतात आनी त्या खातीर ह्याच वाठारांतले सगळे लोक मुरगांवांतले न चुकता ह्या आयच्या दिसा येवन वर्धापन देवाचे आशिर्वाद घेवन आपलो महाप्रसाद घेवन देवाचो घरा वतात आनी एक वर्सभराची राखण आसची अशी आमी देवा कडेन मागतात ती तशीच आमकां आसता अशी सासाय देव खापरेश्वराची ह्या वाठारा भितर आसतना म्हाका दिसता कमिटीचें अभिनंदन। वर्सान वर्स वेगळे वेगळे उपक्रम बरे बरे देवकृत्या आनी ह्या देवकृत्या भितर आमचो सगळ्यांचो सहभाग ते करून घेतात। तांच्या खातीर आमकांय बरें दिसता की एक रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून प्रत्येक गोष्टीक ते आमकां इन्वॉल्व करता आनी समाजान कितें बरें जावचें हे सतत चिंतणारे प्रमोदभाई आसूं नाजाल्यार बाकीचे सगळे वांगडी आसूं हे सदांच चिंतत आसता आनी त्या खातीर ह्या आयच्या दिसाचोच म्हत्व ना, ह्या वर्सभर तांचे कितें नाजाल्यार कितें वेगळे वेगळे उपक्रम चालूच आसता। हांव तांकां शुभेच्छा दितां आनी अशेंच तांचें काम बरें बरें चालूच उरचें अशें हांव मागता देवा कडेन। तुमकां पयलीं सगळ्यांक येवकार आनी खास करून म्हाजे दोन मित्र मिडिया मित्र किरण आनी विक्रम जे एका उतराचेर हांगा आमची कवरेज करपाक येता त्या बद्दल हांव सदांच तांचो ऋणी आहा। आतां जशें दाजी बाबान सांगलें प्रोग्रामाचे आमच्या ह्या वर्साची हायलायट आसलेली ती आमी देवाक एक चांदीचो फेटो जवळ जवळ मोर दॅन 2 किलांचो अर्पण केल्लो आसा। म्हाका खूब आनंद जाता की आमचे लाडके आमदार दाजी बाब एक आमी हाक मारले बरोबर एक उतराचेर आमची कितें बारीक बारीक सारी कामां आसता ते रोखडे सांगता की ओके डन आनी ह्या आतले जे व्हडले व्हडले प्रोग्रामांक जेन्ना ते सहकार्य मेळटा तेन्ना ते खरीच तांचो आदार आमकां व्हडलो दिसता। तशेंच आमचे दुसरे आमदार बाब संकल्प आमोणकर तेचोय बी आमकां खूब तेंको आहा आनी गेली 2-4 वर्सां ती वार्षिक जी खापरेश्वराची मेन दिसाक वर्धापन दिसाची पुजा आसता तो करता, सो ताचेय बी हांव खूब आभार मानता। बेसिकली हांव हांगा उलोवपाक ना पूण हांव आभार मानपाक आसा की हे लोक हे जे आमचे आमदार लाडके आमदार जशे आमचे फाटल्यान उबे रावतात त्या खातीर आमकां हो एक उत्तेजन मेळटा की आमी कितें करचें कितें फुडें जर तूं वतलो जाल्यार तुका फाटल्यान तेंको जायो आनी हो तेंको जेन्ना दाजीबाब सारके मनशाचो आमकां आसता तेन्ना म्हाका तरी एज अध्यक्ष फुडें वचपाक केन्नाच भंय दिसना। ताजे खरेंच तुजे काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच जे जे सगळे भक्त हांगा येता भक्तीन की हो देव खूब जागृत देव म्हाका तरी भरपूर ताचे प्रत्यय आहा। तर ह्या देवाचे श्रद्धेन लोक येता। आज जवळ जवळ 3-4 हजार लोक येतले तुगेले महाप्रसाद घेवपाक ही देवाची श्रद्धा दाखयता। सो अशेंच लोकांक ताचो प्रत्यय येवचो आनी ही कार्यां व्हडलीं व्हडलीं कार्यां आमच्या हातून घडची अशी हांव देवा कडेन मागणी करता। सगळ्यांक पयलू आमचो बाब दाजी तसोच आमचो आमोणकर सर ते दाजी बाब कालूय येयल्लो आनी आयज बी येयलो। एक आमकां एक कौतूक दिसता की खंय कितें आसूं भाई म्हणून उलो केलो न्हू दाजी बाय ते पान तांबडे पावता। दुसरें म्हणल्यार आमच्या देवस्थानाची 30वो आमचो वर्धापन दीस आसा जेन्ना आमी सगळे कमिटी मेळोन हो केल्लो आसा
आनी आमकां चड तेंपां म्हणल्यार आमकां एक दाजीबाईचो आनी आमोणकर दोनूय दिल्ले आसा, दोगांनी दिल्लो आसा. तेजे बद्दल हांव तांकां दोगांकू आमच्या कमिटी तर्फे देव बरें करूं म्हणटा. खापरेश्वराच्या वार्षिक 30व्या वर्धापन निमतान सगळ्यांत पयलीं सर्व भाविकांचे हांव हार्दिक शुभेच्छा दिता. आयज 29 तारीख ते 2 तारीख पर्यंत आमी हो वाडदिवस वेगवेगळ्या कार्यक्रमान साजरो केल्लो वयता. काल आमचे 29 तारखेक एक खास ह्या वर्साचें वैशिश्ट्य म्हणजे आमच्या अध्यक्षान तशें ताजी बाबांनी सांगलां आमी देवाक खापरेश्वर ट्रस्टाच्या वतीन एक चांदीचे पेटो अर्पण केल्लो आनी बरे दिंडीच्या मिरवणुकीन ताचें आगमन जाल्लें आशिल्लें आनी आमचे ताजी बाबूय काली आमच्या मदीं उपस्थित आशिल्ले. आनी 29 तारीख ते 2 तारीख पर्यंत आमी विविध कार्यक्रम आयोजीत केल्ले आसा. आयज श्री मुरगांवचे आमदार श्री संकल्प आमोणकर हांचे हस्ते वार्षिक सोहळ्याचे येजमानपण ताणें बसयल्लें आशिल्लें. विविध धार्मीक विधी पार पडल्यो आनी आयज सांजेच्या 6 वरांचेर गोंयचे अशे नामवंत अशे भजनी कलाकारांचें भजन सादर करतले. तशेंच फाल्यां 31 तारीख सांजच्या 5 वरांचेर सत्यनारायण महापुजा जातली आनी ताचे नंतर आमचे गोंयचे दिंडी सम्राट तशेंच भजनी कलाकार श्री बाबू गडेकर आनी ताच्या साथींचें भजन सादरीकरण जातलें. 1 तारखेक अखील गोंय पातळीचेर घुमट आरती सर्त आमी आयोजीत केल्ली आसा. ती सांजेच्या 6 वरांचेर जातली. तशेंच 2 तारखेक ऑर्केस्ट्रा सादरीकरण जातलो सांजेच्या 7 वरांचेर. अशे विविध कार्यक्रम आमी आयोजीत केल्ले आसा. तेन्ना सगळे भाविकां कडेन मागता तांणी ह्या कार्यक्रमाचो जरूर आस्वाद घेवचो आनी देवस्थान कमिटीक सहकार्य करचें. देव बरें.